बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे असू. प्रितीच्या इश्टानो, देव जावन आसा आमचो उजवाड आनी तारोक. आयज संवसारांत जायती उदरगत जाला, पूण मनीस देवाक विसरून संवसाराच्या वस्तूंनी गुलाम जाला. आपल्या मोगान रोचलेल्या देवाक सोडून मनीस संवसारी जायत गेला. आयचो विशय भावार्था उदेशी संवसारी कुड्डेपणां पयस करुया. हो विशय देवीक जिवितान वेंग मारूंक आमकां आपयता. बागयोन फ्रांसीस शावियराच्या मजतीन संवसार दाखयता ते कालुकाच्यो वाट्यो सोडून भावार्थाक तीर रावंक आनी देव जिवितान वाडूंक ह्या मिसा बेटीन आमकां कृपा मागुया. बावडीनो, आज आमी किरीत भाशेन सांतिनेज फिरगोजकारां हांगासर मिसा बलिदान देवाक ओरपूंक आयल्या. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे विणवणेन बावडीनो, आयचो विशय आमकां किरीत भाशेन आपयता भावार्था उदेशी संवसारी कुड्डेपण पयस करूंक. आयज भाव भयणो, संवसारांत जिन्सान तोरांचें कुड्डेपण दिश्टी पडटा आनी हें नपयत करूंक क्रिस्ताचो भावार्थ आमकां किरीत भाशेन उत्तेजन दिता, एनकरेजमेंट. पूण जिवितान आमी क्रिस्ताचो भावार्थ उखलून धरून आनी ह्या भावार्थाक साक्षी दिवंक आमी जायते फावटी चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी फाटीं उरल्या. ल्हानपीकपणी हे आमचे पांतोक आमी ओळखून घेवया आनी सगळीं आमी देवाची काकलुतीक माफीक तयार आमी जावया. सगळीं बरोबर देवाची काकलुतीक उलो मारुया. हांव बदकींग सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकुवार मुरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससणी जिवितांक पावूंक. आमची मागणी गरजो देवाक आमी बारुया. बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन मिसाचें बलिदान किरीत भाशेन सुगोट आमच्या सांतिनेच्या फिरगोजकारां खातीर हांव भेटयतां. सोम्या, जेजू आमचे सोडवणी खातीर तुज्या मोगाच्यो गोनीत पदवी दाखोवंक ये.
आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टाक आमी सांपडटा तांतली आमकां निबार. तूंच दोयाळ सोडवणदारा आमची सोडवण कर. जो देवा बाबा सोबे पवित्र आत्मेच्या एक पोंडांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाका इस्रायेलान पवित्र म्हूण वंदितात तो सर्वेस्पोर देव म्हणटा. खरेंच सियोनाचे पोरजे जेरुसाल्यान तूं बिराट करतली आनी आनीक रुदोन करची नाय. तुजो उलो कानार पडना फुडेंच तो तुजी दोया करतलो. तुजो ताळो आयकना फुडेंच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा. थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनन सुफोळ जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना गाय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं भायर सरून कुर्डी मनशां पळोवंक लागतलीं. बारीक लोक सर्वेस्परा सवें ओदीक संतोसतलो. सगल्या वन दुर्बळटीं इस्रायेलान पवित्र म्हूण वंदिता ताचे सवें कुशालकायेचे उल्हास सोडटलीं. कित्याक जुलमदारांचो नाश जातलो आनी केबाडां करपी नोपयत जातलीं आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्या गुन्यांवकार करतात तीं आनी दारवंट्या लागीं बसून न्हीद करूंक वेता ताका फासाक घालतात तीं आनी आडकां नाडकां सांगून न्हीद मनशाचो कोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्यांचो देव अब्रामांचो सोडवणदार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लॉस भोगची ना. ताचें तोंड होलडुवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव तीं वाखाणटलीं आनी इस्रायेलाच्या देवाचे बिरांतीन तीं चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात तीं जाणवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गणगणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतोरें. आमचो सबाब जातलो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचीच मुखार हांव कांपना. सबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा. सगल्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गडसाण चाखून भोगून ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावंक. सबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशांच्या देसांत सर्वेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. तीर राव. कालीज गोड दवर.
आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. सबाब, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो थारो. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया. बोळे आमचो सोमी आपले बोळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्यो अप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजू फुडें वतना दोग कुड्डे ताच्या फाटल्यान अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर. आनी तो घरा पावतूच ते कुड्डे ताचे सुरशे आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात. ताणें म्हणलें, वय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले. आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गमोव नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत ताणें ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हेलन केलर हे 19 म्हयन्याचें आसतना ताच्या जिवितांत ते एका पिडेक सांपडटा. आनीक हे पिडेक लागून ताच्या दोळ्यांचेर आनी कानाचेर जायतो मार बसता. कुड्डें तें जाता, बेरें तें जाता. ताच्या कुटुंबांत निराशीपण भितर सोदता. ताची घरचीं, ताची आवय बापूय ताका आंगातूय वेतात, पूण कसलोच फायदो ना जाता. पूण हेलेन केलर आपल्याच्या जिवितांत असलें घडलां म्हूण हार मानून घेना, वो कितेंच करूंक तें फाटीं सरोना. आपल्या जिवितांत निराशीपण आयलें म्हूण, आपल्याच्या जिवितांत आडकोळ्यो आयल्यो म्हूण, वादोळ मोळां उपरासलीं म्हूण, असल्या वादोळ मोळांक, असल्या आडकोळींक, असल्या निराशीपणांक आपल्याचेर जबरदस्ती करूंक हेलनान दिवंक ना. पूण परतेंच जाल्यार आपल्या लागीं सगळें घडटा म्हूण तिका विस्वास आसलो आनी असोच तिका भावार्थ आसलो आनी दुसऱ्यांक तें भावार्थ दिता, दुसऱ्यांक तें उत्तेजन दिता. आपल्याच्या जिवितांत काळोख आयिल्लो खरो, पूण भावार्थ तिच्या भितर आसलो, भावार्थाची दिशा ताका आसली. आनी हाका लागून कुड्डें आनी बेरें कशें 15वेचें शिंकप करूंक हेलेन पयलें जाता. भावा भयणीनो, ताच्या जिवितांत काळोख आयिल्लो, पूण भावार्थाचो उजवाड तिच्या जिवीत काळजांत आसलो आनी हाका लागून आपली स्वप्नां तें पुरी करूंक पावता. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप जावन आसा इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी इजायास आनी देव इजायास प्रवाद्याक वरवीं आपले पोरचेक संदेश दिता आनी तांकां सांगता, कुड्डीं पडूंक लागतलीं
बेरी आयकूंक लागतली आनी जीं कोण देवाचेर विस्वास दवरतात, जीं कोण देवाचेर पातयेवन आसात, तीं देवाची विस्मितां बरेपणां पळोवंक पावतलीं. जाल्यार आयचे शुभ वर्तमानांत आमी पळयल्यार जेजू दोगां कुड्ड्यांक परतून नदर दिता. आतां हांगासर पळयात, हे दोग जाण कुड्डे आनी जेजू केन्नाच पळोवंक ना. ओ जेजून मिलाग्री केल्ल्यो हाचे विशीं ताणें केन्नाच पळोवंक ना. पूण एक मात ते घोडे जाणा आसले, घोडे कोणेंय तांकां सांगलें आसतलें जेजू विशीं. आनी हाका लागून तांच्या जिवितांत एक उर्बा कशी आयली जेजूक पळोवंक, जेजूक ते भेटूंक सोदताले. कोणेंय तांकां जेजूशी आमकां वेल्यार पुरो म्हूण ते रावताले. पूण आमकां आनी कोण वतलो अशें ते आपल्या मनांतूच घोडे चिंतताले आसतले. आनी असल्या वेळार जेजू थंयसरल्यार पासार जातना तांकां घोडे कोणें सांगलां आसतलें, वो घोडे तुमी घोडे आयकलां आसतलें. आनी हाका लागून ते जेजूशी धांवतात. आनी जेजू तांकां प्रोश कोत्ता, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमकां विस्वास आसा. आनी तेन्ना ते म्हणटात, ओय सायबा. आनी तांच्या भावार्थाक लागून ते परत तांकां नदर फावो जाता. बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशी होच देवाचो उजवाड, जेजू क्रिस्ताचो उजवाड आमकां सगल्यांक फावो जाला. काळोखी जिवितांत आमी आसलीं, काळोखांत आमी आसलीं, पूण जेन्ना आमी क्रिस्ताक नेसल्या तेन्ना आमच्या जिवितांत हो उजवाड आमकां फावो जाला. देव जिवीत आमकां फावो जाला. पूण जेन्ना आमी देव जिवीत पयस करून संवसार दाखयता, तें जिवीत आमी आपणायता, तेन्ना आमच्या जिवितांत काळोख भितर सरता. संवसारी काळोखांत आमी भूल जाता. आनी ह्या पासत जें आमी कितें चिंतता तें आमकां दिसता सारकें आसा. जें हांव कितें कोत्ता तें म्हाका दिसता हांव तें सारकें कोत्ता. जें हांव कितें उलयतां तें म्हाका दिसता हांव सारकें उलयतां. पूण जेन्ना हांव जेजूक म्हज्या जिविताचो मास करून घेता, तेन्ना हो संवसारी कुड्डेपण एके भाशेन आमी पयस करूंक पावता. ह्या संवसारांत जायते तरेचें वायट आसा. ह्या वायटाक एके भाशेन फुडो करूंक म्हाका बळ मेळटा. आनी बागेवन पावलूचें जिवीत आमी जाणाव. ताचें जिवीत एके भाशेन तो संवसारी काळोखांत भूल जाल्लो. जेजू क्रिस्ताचेर जीं कोण पाटलावदार आसलीं जेजू क्रिस्ताची, तांकां तो पिडापीड दिवंक वेता. आनी तेन्ना दामास्काचे वाटेक जेजू ताका भेटता. आनी ताचें जिवीत काळोखी जिवीत आसलें तें उजवाडाचें जिवीत जावंक पावता. तशेंच बागेवन फ्रांसीस शावेराचें जिवीत, संवसाराक तो भुल्लोलो, संवसारी कुड्डेपण ताच्या जिवितांत आसलें. पूण बागेवन इनासान उचल्लेलीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आयकून तो भावार्थाक वेंग मारता आनी संवसारी कुड्डेपण पयस करूंक तो वावुरता. जाल्यार बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत ह्या विशयाचेर आनी देवाच्या उतराचेर कसलो आमी संदेश घेवया. 3 मुद्दे हांव तुमचे मुखार दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर कुड्डेपणाची जागृताय सगल्यांक आमकां आसूंक गरज. आतां संवसारांत तरेतरेचें वायट आसा आनी ह्या वायटाक आमी बली पडटा. बरेपणाक आमी आमचो दोळो धांपता. आनी ह्या पासत सगल्या वायटांची जागृताय आमकां आसूंक गरजेची. कोणूय आमकां असल्या वायटांचेर आमच्या जिवितांत जागृताय हाडटा जाल्यार ती आमी स्विकारुया. जे भाशेन बागेवन इनासान बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत ही जागृताय हाडली आनी हेलन केलरान भावार्थाची जागृताय हाडून फुडलीं पावलां मारलीं, तेच भाशेन असली जागृताय जोण एकल्याच्या जिवितांत आसूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर पेकुणी अनुभवुया. जो कोण पातोक ओळखून घेना ताका पातकांचें दार धांपता. पूण जो कोण खालतीकायेन पातकांची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागता ताका पातकांचें दार उक्तें जाता. जेजूचो पेकुणेचो उजवाड तांच्या जिवितांत फांकता. आनी तिसरे सुवातेर भावार्थान शुभ वर्तमान परगटुया. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू ह्या कुड्ड्यांक सांगता, पळय कोणाकूच सांगो नाकात. पूण तरी आसतना ते जेजूची खबर सगल्याक वचून परगट करतात. भावार्थाची परगटणी करूंक आनी जेजूक परगटूंक तांच्यांनी ओगें रावंक जावंक ना. तशेंच आमच्याय जिवितांत असल्या भावार्थाची परगटणी करूंक, शुभ वर्तमान परगटूंक जे भाशेन तांणी भावार्थ परगटलो,
दुसऱ्या वद्दान तांणी जेजूक परगटलो. तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत आमी जेजूक अशेंच फुडो करून जेजूक आमी परगटुया. आनी हेंच करून बागून फ्रांसीस शावेराची मजूत आमी ह्या मिसान बापा लागीं मागुया. उबी रावया. भाऊ भयणीनो, आयचो विशय आमकां बाबार्ता उद्देशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करूंक आमंत्रण करता. ह्या संवसारांत कितली फॉल्सहूड, कितलें कोटेपण कुड्डेपण आमकां दिश्टी पडटा. जे मागीर भांगार आमी उज्यान घालून तपासता तशें एक सिच्युएशन परिस्थिती ह्या संवसाराची आमी बाबार्ताक भाव भयणीनो सांगाता घेवन आमचें जिवीत आमी उजवाडीत करूंक आयचो विशय आमकां आपयता. आमचे अश्टुंगी कधीच घडचें ना हें आमी ओळखून घेवन ही बावदाची प्रार्थना आमच्या मोगाळ बापाय सोबें ती आमी हाडुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संवसारी मोन सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयकून घे बापा. आमच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी सगल्यांची उदरगत आनी मनीसपणाचे हक राखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आयकून घे बापा. आमी दर एकल्यान संवसारीक कुड्डेपण सोडून फकत देव दितली खुशालकाय आपणावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आयकून घे बापा. जिवितान कोश्ट पिडा येता तेन्ना देवाचेर आमचो बाबार्थ तीर दवरूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आयकून घे बापा. भोव दयाल बापा, आमची काळजांतली मागणी तुका आमी येद्या वेळार उक्ती केल्यान हे संवसारांत आमी चलता आसतना वाटसुरी कशी यात्रेकारांक कशी जिन्सां दोरांची परिस्थिती आमकां मेळटा तेन्ना तुजो बाबार्थ आमी उखलून धरून आनी जोडाची आमची यात्रा आमी करूंक दुनिया देवा येद्या वेळार आमची जोडले तुजो आशिर्वाद घाल. आनी जी मागणी तुका आमी उबारल्यान ती खुशी जाल्यार ती आमकां तूं फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Jézus,
मोगाल भावबिनी आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवापाक मानत असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. दयाल बापा, काल ते काळज आनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रोत्सोहन जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकलुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोरांक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरांक पवित बापा, सोर पदवेदारान सासणे देवा सोर काडयान सोडताय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मोलशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुण्याचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतां तें तुवें बासेलो देणें तूं वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगळीं सोल दोलबारां संगती तुजे मोहिमे किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित तूं सगळ्या पवित्रपणां जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोस मरोन सूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वस्तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणीन ओ तुमी सोमे घेयात आनी खायात. ती म्हजी कूड तुमची पसंत समोर पुची. तेच पोरी जेवण दोसणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणीन तुमी सोमेज घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्यान तुमचे पासत सोमेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासांक कोरात. सगळीं बार्द गोड गावून परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उडो घाता आनी एकाशीतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजेर मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगत शेवतले आमा समिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले
तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत एकठांय कर. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आंगासो राजीर आसलेल्याची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती, बागीवून जुजे तिचो पोती, बागीवून दोर्म दोता, बागीवून फ्रांसीस शावेर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भोगता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बाबाडता उदेशी संवसारीक कुड्डेपण पयस करूंक आयचो विशय आमकां आमंत्रण करता. तर भाव भयणो, क्रिस्ताचो बाबार्थ आमकां सगल्यांक बावतिजमा उदेशी फावो जाल्लो आसा. होच बाबार्थ आमी दिसात दिसपट्टी आमच्या जिवितान आमी रुजू करून काडोकी करण्यो कुड्डेपण आमी पयस करून उजवाडी जिविताक आमी सदांच चिकटून आसूंक आमचो आवंड आनी वत्रेक मागण्यांतल्यान बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळजे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीय सुखांक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन अत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सोर पातकाली सुटव्यान सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक मुळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावडे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमय शांती सदां घाल तुमचे सोब्यासून मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाय शिळी संवसार पाप काडती शिळे जेवण आमकां पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, काथोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फक्त ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
सोरो शेवटा जेजूची गोड ताचे जिवेरो बाबार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन भोगून आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन भोगून आमकां जागोय जेजू सारी मनशा सांडी आनी नेटी भोगता जेजूची गोड तिचे जिवे साने भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन भोगून आमकां जागोय जेजू भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवन भोगून आमकां जागोय जेजू भावा भयणीनो ह्या वेळार आमचे दोळे आमी बंद करुया. जेजून आमच्या काळजांनी रीक घेतल्या. ताणें आमकां ताचे कुरपेन भरल्यान. दिसा दिसपट्ट्या कोश्टां त्रासांक फुडो करूंक तो आमकां आदार आनी बळ दिता. उपकारी मनान ताका आमी दिनवासुया. सगळे आमी उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय ते जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताचे गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंची जाणवाईन मोल करूंक आनी सुर्गीच्या देण्यांक लोबदूंक आमकां शिकोय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सगळे आमी बसुया. बाबा भयणीनो, आयज मिसाची भेट समोरमलेल्या फादर आदोल्फ आल्वारेस तशेंच प्रवचन करतल्या फादर जॉयल रॉड्रिगीज ताका आनी सांतिनेज फिरगोस्कारांक आनी ह्या सोह बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाकूय आमचे दिनवास. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातले. ही मिसा आमचे डायोसिजींतली दर एक फिरकोस समोर उमतली. 3:30चे मीस आमचे डायोसिजींतली खातीं डायोसिजन बॉडीज समोर उमतली. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलेले आसा, थंय तुमी वचून कुमसार जावंक जाता. कुमसाराचो वेळ हे परी सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत.
सोत्राय दवरची आयज 3:30 मीस आमच्या दोन प्रांताचो डिवायन मसी मुवमेंट भेटयतात म्हणटच ह्या मिसाची आत्मीक सुरवात 3 वरांचेर गायन करून देवीक काकलुतीच्या तेर्सांतल्यान जातली. आयज बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या कोपेलाशी जंय माय आसा थंय मीस आसतले म्हणटच ह्या मिसाक आत्मीक तयारी 9 वरांचेर तावन सुरू जातली. तशेंच आयज 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले. डिसेंबराचे 10 तारखेर कार्डिनल ऑस्वर्ल्ड ग्रेशियस दोनपारा 12:15 इंग्लीश भाशेन मीस समोर ओंपतलो. सगळे आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं. सोर पदवीदार देव बाब पूत आनी पवित्र आत्म्याचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालून बाबाडता उदेशीं संवसारीक उड्डेपण पयस करूंक वचून या त्याच क्रिस्ताच्या शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोकार. बागेवन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगळी बरोबर. बागेवन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळेंच लासताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनंती मागता. तुजी खासगी गोरसो बापाक हे वेळार तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मागता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकाणटाव. आमेन. बाबा भयणीनो बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव दर दिसा सकाळी 7 ते सांजे 6 पर्यंत चालू आसतलो. सोत्राय दवरची बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकांचो उमाव घेताना कोणेच फोटो वा व्हिडिओ काडचे न्हय. बाजिलिकेन दर दिसा एडोरेशन आसता सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत. फाल्यां दिसा आमी समोर ओंपतात त्यो फिरगोच्यो हे परी सकाळी 6 मीस समोर ओंपतात ओल्ड गोवा 7:15 बोरी 8:30 मोयरा 9:15 केरी तिराकोल 11 अंजुना 5 चिंचोणे. फाल्यां 12:15 तामील भाशेन मीस आसतले आनी 3:30 लेजन ऑफ मेरी मीस समोर ओंपतात. डिसेंबराच्या 8 वेर 12:15 मलयालम भाशेन मीस आसतले सुरो मलंकारा रायट. तुमच्यो खासगी वस्तू पर्सनल बिलॉंगिंग्स तुमी सांबाळच्यो. कोणाकूय सांडोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वचून ती तुमी रोखडीच दिवची. तुमचे मदलो कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वा बाजिलिकाच्या हेल्प डेस्कार वचून रोखडेच कळोवचें. आमचे बाजिलिकेंत लायट एंड सावंड एक्झिबिशन तशेंच आर्ट गॅलरी चालू आसा सकाळची 9 ते सांजे 4 पर्यंत.
ह्या दिसांच्या मिसांच्या सेवा धर्माची पुस्तिका आमची व्हॉलेंटियर्स घेवन आसा. तुमकां जाय जाल्यार तांचे लक्षांत तुमी त्यो घेवंक जातात.
Building.